बोंडबाग बेतोड्या रस्तो हुंपाचो डिवायडर अचकीत बंद केल्ल्यान हुस्क्याचें वातावरण निर्माण जाला। थंयच शाळा आसा। शाळेच्या भुरग्यांक 4 लेन हायवे धोक्याचो जाला। जीव मुठीत धरून रस्तो हुंपचो पडटा। रस्तो हुंपताना अपघात जावपाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायला। बोंडबाग बेतोड्या अचकीत डिवायडर बंद केल्ल्यान थळाव्यांमदीं चिंता पातळ्ळ्या। भुरग्यांक रस्तो हुंपताना कितें बरें वायट जालें जाल्यार ताका जापसालदार कोण? थळाव्यांनी सरकाराक प्रश्न केला। भुरग्यां खातीर बेगोबेग हे डिवायडर उक्ते करात, थळाव्यांनी अधिकाऱ्यांकडेन मागला। पळयात। भुरग्यांचे कितें परिणाम आतां तुमी अशें जर करीत जाल्यार भुरग्यांक फाल्यां सकाळीं प्रॉब्लेम जाल्यार कोण जबाबदार घेता कोण? गव्हर्मेंट घेता जबाबदार। फाल्यां भुरगीं आतां हात धरून वता तशीच त्या रस्त्या वयल्यान येता व्हडलो रस्तो जाला। जर वाट बंद केले जाल्यार तेंच्यांनी वचपाचें खंयच्यान? एका जबाबदार कोण जातलो तो पयलीं तुमी सांगा आमकां। कितें जाय करीत जाल्यार आमी कोणाक दोशी करपाचें? भुरग्यांची जबाबदारी कोणें तरी घेवपाक जाय न्ही। शाळा आसा ती बरोबर आसा, शाळेन वचपाक वाट नासता जाल्यार भुरग्यांक कशें धाडपाचें आमी? घरा कडेन बसोवचें पडलें। फाल्यां सकाळीं गाडयो येता हांगासर हायवेचेर म्हणटकीर गाडयो स्टॉप जायना। एक वेळ तांकां फास्ट आसता, स्पिडीन आसता, तेन्ना भुरगीं येता ती दिसना, ल्हानूय आसता भुरगीं। अकस्मात समज कितें जालें जाल्यार जबाबदारी कोण घेतलो? हे पयलीं कितें ठरया। हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी कितें तरी हितूंतल्यान मार्ग काडचो आनी वाट भुरग्यांचें कितें तरी पळोवपाक। भुरग्यां खातीर वरायटी भरपूर आसा आनी येता वयता लोक, आमी कामाक वयता कितें वयता, येता भुरग्यांक वाट खंयच्यान घेवपाची कितें प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो। आमचो डिमांड म्हटल्यार आमचे हे दोनूय आमकां ओपन जाय, आमकां करप जायना। क्रॉसिंग जाय आमच्या। हय, दोनूय आमकां जाय। आनी आतां कशें जातलें, आतां आमी फोंडेच्यान आमच्या घरा येवपाक येयली न्हू, जाल्यार आमी आतां कितें म्हणटलीं, हेवटेन हांगा सगळें बंद केलां, हेवटेनच्यान आमी रॉंग सायडीनच्यानूच येतलीं। हांगा वयल्यान 2-3 घरां आसा, प्लस हांगा 2 शॉपां आसा, परत हेजे फाटल्यान आसा तो सगळो गांव आसा। मागीर ते गांव प्लस शाळा आसा, एक धाकटी भुरगीं 1st to 4th पर्यंत हांगा शाळा आसा। मागीर तांकां येवपाक म्हणल्यार हेवटेन वचपाक, त्या सायडीन फोंड्या सायडीन वचपाक हांगा एकूय वाट दवरूंक ना। आनी हांगा दवरलेली ती सुद्दां तेंच्यांनी आयज बंद करपाक लायली। म्हणल्यार आमकां आतां प्रॉब्लेम जाता कितें की थंयच्यान जर आतां ते कितें म्हणटा आमकां, तो हें आसा पळय थंयच्यान अशी येया तुमी आनी मागीर बोरये टर्न मारचो पडटलो। पेट्रोल पंप आसा पळय थंयच्यान टर्न मारून मागीर आमी आमच्या घरा कडेन वयची पडटली। म्हणजे आमी जेन्ना स्कुलान ल्हान भुरग्यांक घेवन वयता पळय, तर बोरये वचून टर्न मारून आमच्या घरा वयचें पडटलें। मागीर थंयूय प्रॉब्लेम आसा फुडें। पूण आमी कितें म्हणटाले, आमी फक्त आमचें इतलेंच आसलें की आमकां हांगा येवपाक वचपाक अशी वाट दवरा, नाजाल्यार फाल्यां खूब प्रॉब्लेम जातलो। खूब धाकट्या भुरग्यांक, तशें आमी कामाक वयता, परत भुरगीं सगळीं शेवटेच्यान स्कुलान येता पळय तांकां सुद्दां एक तर उडी मारून येवची पडटली वयर, नाजाल्यार थंय टर्न दवरला पळय म्हणजे वाट दवरल्या न्हू थंयच्यान परत घरा वयतली न्हू ती, जर गाडयेन वचपाक गेली जाल्यार तांकां परत तोच रोड फॉलो करचो पडटलो आनी बेतोडेच्यान कोण गाडी येता पळय ती घेवन वचपाची। अकस्मात 3:30 सुमार बंद करता म्हणटकूच मागीर आमी आवाज केलो, म्हळ्यार कोणाक आपयली। आमकां खबर नासली आमकां आतां जस्ट कळ्ळें म्हणटकीर आमी आतां अकस्मात आयली पळोवपाक कितें जालें तें पळोवपाक, कितें करता बाबा म्हणून। तेन्ना आमकां कळ्ळें की आमी बंद करता म्हणून हांगा वाट। आमचे सोयीनुसार हे आतां जें आमकां वाट आसा ती तुमी दिवपाची, इतलेंच। कित्याक जाणां नाजाल्यार खूब जाणांचे जीव वयतले अशें तरी आमकां दिसता। म्हणून आमी आयज हांगा सगळीं आमची गांवची जमलेली आसा। तरी थोडीं जाणां कामाक गेलीं पूण तेंचे फोन येत आसले की तुमी मातशें आमचे उलया म्हणून तुमचे कडेन। हांगासर रस्तो अमिकोस ते बेतोडा ते बोरी। बोंडबाग हांगसर गांवांत गजानन देवस्थान बरें पयलुचें ओल्ड, तशेंच एक शाळा आसा। हो बायपास रोड गेलो तेका तेकोन दुर्गा वाटेच्यान हांगसर देवळा कडेन येवपाक रूट आसा। पूण तो आतां ते डिवायडर घालून सगळो बंद करपाची तयारी चल्ल्या, काम चालू जालां। पूण लोकांनी मागीर कशें येवपाचें? शाळेच्या भुरग्यांक येता आसतना पावपा शाळे कडेन येता आसतना सकयल आसतना बोरयेच्यान हाडून सर्कला कडल्यान परत हांगा देंवोवपाची काय कितें? हेजें कितें तर तातूंत निर्णय घेवचो आनी आमकां लोकांक बरे भशेन वचपाक वाट दिवची, जाल्यार आमी फाल्यां परत हाडटले। आतां काम चालू आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।